eu cad povii trot mea. Tu ca am cenote, tu ce-a șuperau ca bol, ratul în ce मातेवाचें शुभ वर्तमान। लोकां आनी आपल्या शिशाकडे उलोवन जेजून म्हणले, मोयजेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिजेव बसल्यात, म्हणटकच ते तुमकां सांगता तितलेंय तुमी करात आनी पालात, पूण तांच्या कर्तुत्वा परमणें तुमी चलूं नाकात, कित्याक ते येरांक सांगतात ते आपुणूच करिनात। जोड आनी तोलू नजो तसली ओजी ते बांदतात आनी येरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण ती उबारूंक आपले बोट लेगून लायतचे ना। मनशांक दाखोवंक सगल्यो आपल्यो कर्ण्यो करतात, देखून मंत्रां पत्रांची पदरां रुंद रुंद करीत आसात आनी आपल्या आंगोस्त्रांचे गोंदे लांब लांब करून भोंवतात। जेवणाक पयल्यो सुवातो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिंट्यार आपल्याक लोकांक सालाम करप आनी आपणाक गुरू म्हणून घेवप हीच तांची आसरूच। पूण तुमी जाल्यार तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारून म्हूण आसो नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयण। संवसारांत कोणाकूच बाप म्हणू नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आसा। आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू। तुमच्या भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो, आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो। देवाचें उतर हें।